इसाइयास 42 आविसूर सर्वेस्पराच्या सेवकाचे पयलें गीत. हो आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें वेचून काडलेलो संतोष म्हज्या काळजाचो, राष्ट्रांक खरी नीत हाडूंक म्हज्या आत्म्यान बोल्लोलो. तो बोब मारिना आड्डोना आपलो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना. फुटलोली बेत मोडिना, मिरमिंटी वात पालयना. खरे नितीचो निर्णय विस्वाशीपणान दिता. खरी नीत प्रितुमेचेर इश्टापिसोर आलचो ना, चेपोन चिड्डोन उरचो ना. ताचे सुमूर्तीची वात दीप जुवें पळयत आसा. ज्या देवान मळब रोचला आनी विस्तार दवरला, ताणें प्रितूम आकारल्या वनस्पती उपजयल्या. जाणें प्रितुमेर रावतल्या सोर्ब मनशांक जीव प्राण दिला आनी तिचेर फिरतल्या सोर प्राण्यांक जिवे केल्यात. तो सर्वेस्पोर देव सांगता. हांव सर्वेस्पोर नितीची तारणाची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला. तुज्या हाताक घोट धरला, तुका हांवेंच आकारला. कुड्ड्यांचे दोळे उगडूंक, कोयदी गुलामां जाल्ल्यांक बोणकोणींतली सुटका दिवंक, कालके खोणीत रावतल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक. म्हजे पोरजेचो कोरार आनी राष्ट्रांचो उजवाड तुका नेमून दवरला. हांव सर्वेस्पोर, हांव तो हांवूच. दुसरे खंयचोच रचणेक हांव म्हजी महिमा दिवचो ना. मुर्तीक म्हजो मान दिवच्याक केन्नाच कबूल आसचो ना. आदलीं सगळीं बाकितां घडोवन आयलीं, पळयात नव्यो घडण्यो आतां हांव उगडाप्यो करून दितां. उजवाडा येवचे फुडेंच तुमकां त्यो जाहीर करतां. जैताचें गीत. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. प्रितुमेच्या शिमा थावन ताची स्तुती गावून दर्याचेर तारवार चलतात. तीं सगळीं आनी दर्यांत आसा तें सगट, किनाऱ्यो आनी जुवें आनी थंय जियेतात तीं समेस्त. ओराण्यांतलो आनी ताच्या शारांतलो ताळो चडत वचून दी. तशेंच केदार रावता त्या तोंबूंतलो शेला शारांतलो सगळो लोक संतोशान उलासूं आनी दोंगराचे तेंगशे थावन आड्डून वाखाणू. ती सर्वेस्पराक महिमा दिवं आनी किनाऱ्या जुव्यांनी ताची स्तुती गाजोवं. एका विरा सारको सर्वेस्पोर झूज करूं. भायर सरला झुजाऱ्या भाशेन जळटा ताची उर्बा. तो आड्डोना, झुजाक आपूण हाक मारता. आपल्या दुस्माना आड आपलें बळ दाखयता. पुर्विथान हांव ओगोस रावलों, थोंड आसलों, दडपून रावलों. बालोंतेराच्यो वेणो सोंसतले वस्तोरे भाशेन पिरंगोतालों, खोर्शेतालों. सुस्कार घेवंक धापेतालों. आतां पर्वतांची आनी दोंगरांची देस वाट करतलों. तांचो सगळो झाड पालो सुकोवन उडयतलों. नदींची करतलों सुकी जमीन. तळयो रेबोकांदां सुकयतलों. कुड्ड्यांक तीं वळखनात त्या रस्त्यान हांव चलोवन व्हरतलों. अनोळखी वाटांनी तांकां व्हरतलों. तांचे मुखार काळोख आसा थंय उजवाड घालतलों आनी खोडपी जमीन बदलून सपाट जमीन करून दितलों. अशें केल्या शिवाय हांव रावचोच ना. कुड्या देवांचेर विस्वास दवरतात तीं पाटी सरतलीं. तुमी आमचे
देव अशें मुर्तीक म्हणटात ती लोजयेन बरोवन तोंड पोंदाक घालतली. इस्रायलाचें कुड्डेपण. हारे भेऱ्यानो आयकात, हारे कुड्ड्यानो दोळे उकडून पळयात. म्हज्या सेवका इतलो कोण कुड्डो आसा काय? हांव पाटयतां त्या संदेशकारा इतलो कोण भेरो आसा काय? म्हज्या भक्ता सारको कोण कुड्डो आसा काय? सर्वेस्पराच्या सेवका सारको कोण भेरो आसत काय? तुवें जायत्यो वस्तू देखल्यात, पूण तुवें तांकां लक्ष दिवंक ना. तुजे कान उक्ते आसात, पूण तूं मातूय कानार घेनाय. आपल्या दोळ्याच्या नितीवंतपणा खातीर सर्वेस्पराक संतोष भोगता. तो आपली समूर्त श्रेष्ठ आनी मोहिमेवंत करूंक वेता. तरी ही एक नागोयिल्ली आनी लुटलोली पोरजा सगळींच धोलींनी बोन पडलोली. बोणकोणींनी कोयदी जाल्ली. तांकां नागोयतात, पूण तांकां सोडोवपाक कोणूच ना. तांकां लुटतात, पूण परतून दियात म्हणपाक कोण एकलो ना. तुमचे मदलो कोण तरी आयकतलो? फुडाराक तरी आयकूंक कोण चीत दितलो आसा? कोणे म्हूण जाकोबाक नागोवण्याचे आदीन केलो? कोणे इस्रायलाक लुटणारांच्या हातांत सोडलो? सर्वेस्पराचेर आमी पातक केलें, ताच्यो वाटो धरूंक आमकां मन ना जालें. ताची समूर्त आमी पाळूंक ना. देखूनच खूद सर्वेस्परान अशें केलें न्हय. ताचेर देंवयल्लो आपल्या क्रोधाचो जळतो उजो आनी झुजाचे तळमळे ह्या उज्यान ताका वेडो घालो. तरी तो तें समजूंक ना. ताका उलफायलो, तरी ताणें चीत दिवंक ना. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.